चित्र जे आसा जशें तुम्ही पळयलें की कशें तुमी आमच्या दोनांनी मेळून हात लावन तेणी तयार केले. सो हांव इतलें सांगूंक सोदतां की कितें हांवें नॅचरला पासून ट्राय केला, व्हिडिओ पासून ट्राय केला. म्हाका खूब तुमकां थँक्यू म्हणटा तुमच्या खातीर. एक म्हाज्या आर्टाक एक सुरवात अशी मेळ्ळी तुमच्या खातीर आनी देवीच्या नांवान हांवें ते म्हाजे ते नवे आतां एक स्टार्ट करपाचें चिंतला ते स्टार्ट केलें. थँक्यू. चित्र देवी लहराईचें, फक्त कितें हांवें फूल ट्राय केलें दाखोवपाक आनी देवीचें नांव. चित्र प्रकार कोणता आहे? कोण म्हटल्यार तशें ना की एक्झॅक्ट ते, बट ते आमचे जे आमकां सायन्स जे मेन आमकां टेंथाक जे आमकां 10th 9th कितें आसलें आमकां एसिडीक बेसीक न्यूट्रल जे आमी सायन्साक कन्सिडर करता, ते कशें की जेन्ना नॅचरल जे आसतात जेन्ना ते एसिडीकाक कनेक्ट जाता तो कलर जो तांबडो जाता. सो हांवें अशेंच चूज केला की लायक जो आतां हळद जी आसा ती आमची नॅचरल, लायक बेकिंग सोडा म्हळ्यार सोडा पण यूज केला. सोडा तो सोडा उदकान घालून तो हांवें थंय सोडान ते चित्र तयार केला. आनी जेन्ना तो हळदीचो पावस तुमचो जेन्ना हात सोडाचेर लागलो तेन्ना ती पार्ट तितलो तांबडो जितलो तो आहा तो लायट उरलो कलर. हेज्या पयलीं म्हटल्यार हें म्हाजें फस्टूच, बट हांवें पोरू डायरेक्ट थ्रेड आर्ट केल्ले देवी लहराईचे आनी ते खूब अशें म्हटल्यार लोकांनी म्हाका खूब सांगलें बरें जालें. सो हांवें ह्या फावट अशें चिंतलें की न्यू कितें करपा म्हणून. म्हाजें नांव वाड्डू जेनू नायक. हांव 1980च्यान हांगा ह्या देवळान धूण म्हणून रावता. तेन्नाच्यान हांव उपास करता. आमच्यान सद्या जे हांगा जे धोण आसा पळय न्हू, ते तितूर सगळ्यान वयस्क म्हणटा तो आसा तो जयवंत उपी कडेकार. आनी तेज्या पयलीं कितलेशेच जाण आशिल्ले, ते केन्ना रावताले आमकां खबर ना आनी ते हयात ना. आमी हांगा जवळ जवळ 70 ते 75 धोण रावता. सद्या आमची संख्या 70 ते 75 इतली जाल्ली आसा. आमी अमावशेच्या दुसऱ्या दिसाच्यान हांगा रावपाक स्टार्ट करता आनी जे नवीन धोण आसा ते पयले दिसा अमावशेचो उपास आपल्या आपल्या घरा करता आनी अमावशेच्या दुसऱ्या दिसाच्यान आमी हांगाच्यान उपास स्टार्ट करता. आज कितला उदीस तुमचो? आज आमचो चवथो दीस. आनी फाल्यां कितें आसता मागीर? फाल्यां आमी जवळ जवळ दनपारची 12 मेरेन हांगा आमी सगळे जमता. आमचो जो पारंपारीक जो कितें पोशाख आसा तो परिधान करता. आमच्या बरोबर हांगा कांय महिला दोनूय आसा आमच्या वांगडा, ज्यो महिला भगिनी त्यो आसा आनी आमी हांगाच्यान 12 स्टार्ट करता. हांगाच्यान आमी चलत देवी लहराईचो नाम घोश करीत अनंताच्या देवळान वयता. हांगा पयलीं 5 प्रदक्षिणां काडटा, मागीर थंय 5 प्रदक्षिणां काडटा आनी तेज्या उपरांत आमी मागीर बसीन बसून शिरगांव वयता. हे देवूळ कसलें? हे सातेरी शांतादुर्गेचें देवूळ.